जेजू जावन आसा मोग, जेजू जावन आसा उजवाड, जेजू जावन आसा खाण पिवण, जेजू सगळेंच आमचें. आनी आमी जाणो सगळीं जाणां आमी मोगाक आशेतांव आवडेतांव घेवपाक आनी दिवपाक. पूण हांवें सांगलां ते प्रमाणे हो मोग जो आमकां देवान दाखयला आपल्या पुता वरवीं, त्या प्रमाणे आमी तो मोग जिवंक जाय, आपल्यापणांत न्हय. जसो हांव देवाचो मोग करता त्याच प्रमाणे हांवें दुसऱ्याचो मोग करूंक जाय. कित्याक देव सगळ्या सगळें आसा. तो तांचे सून म्हजो मोग करता आनी म्हजे सून तो तांचो मोग करता. ह्या ओत्मीक पावंड्यार आमी समजणी घेवंक जाय. नाजाल्यार आमी खूब पाटी आपल्यापणांत रावत तर ह्या मोगांत आमी निराशी जाता आनी हे निराशीपण आमकां सगळो गोत कंट्रोल करता. आमी खुशाल केन्ना ना. तर आमचें जिवीत एका मोरणांतूच सारलेले भाशेन जाता. ताका लागून आमी तर जेजूचे सवेर जियेत आनी तो आमचे सवेर जियेता. कित्याक सगळो गोत आमी प्रत्येक सुस्कारान जिवी आसा ताका लागून. तो जावन आसा आमचें जिवीत. तो ताका तर आमी हाजीर जावन जियेत जाल्यार आमी केन्ना मरची ना. ताणी हें आमकां दाखयलेलें आसा. पूण आमकां खूब पाटी हें समजोवचें ना. कित्याक आमी फकत आमच्या संवसारी पावंड्यारूच सगळें पळयता.